Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. Register for Stellar Talent Search exam for class 7 to 12. Admissions are now open for class 8 to 12. We have study centers at Margao, Vasco, and Porvorim. I see nothing that has been done सारकें बरें स्पेसिफिकली आमगेलें कितकोन my constituency or rather आमगे village will be more power based, solar power based or renewable power based unit. केन्ना ईव्ही सबसिडी स्कीम नोटिफाय केल्ली, कितल्या वर्सां खातीर केल्ली, कसल्या पर्पजा खातीर केल्ली, कितलो एमावंट डिसबर्स जाला, एलोकेशन कितलें आशिल्लें आनी what is the present status of the scheme? Rooftop solar आमचें काम चल्लां. पंजीम सिटी डिसिजन मुख्यमंत्र्यान घेतलां की पंजीम सिटींत जितल्यो गव्हर्मेंट बिल्डिंग्स आसा तितल्योय गव्हर्मेंट बिल्डिंग्स आमी अंदू काम चालू करता, financial year 2023-24, and we will see that it will be completed by next March 2024. 540 megawatt वीज आमकां लागता, ती 750 पीक अवर्सा आमकां 750, म्हणजे सादारण मे एप्रील 750 पर्यंत वता आनी ही वीज 2030 पर्यंत आमचें एम्बिशन आसा की we will reach to 150 megawatt in solar. ती सोलर पॉलिसी जेन्ना डिसिजन जालें तेन्ना 2050 पर्यंत सबंद भारतांत ग्रीन एनर्जी तयार करची म्हटलां. सो आमकांय 2050 पर्यंत जितली गोंयांत एनर्जी जाय तितली ग्रीन एनर्जी आमी तयार करपाक जाय 2050त. We will see that in next one year आमी आतां जी ओपन पॉलिसी तुका जो डॉक्युमेंट दिला तातूंत आमी 100 मेगावॅट वीज तयार करता आनी ती बी स्टोरेज हांवें तुका पयलींच सांगलां आनी तें करतले आमी.